हाय गाइस, वेलकम बैक टू माय चॅनल. सोली कशी आप सगळी बरी आहा. व्हेरी सॉरी की काल हांवें कांय ब्लॉग हाडूं ना तुमकां, कोहलीज एम्ब्रॉयडरी हाडूं ना. सो आयज हाडल्या तुमकां सिंपल रोज स्टीच. ओके, सिंपल रोज स्टीच. हे दोन केले, डिफरंट कलर घेयले. ओके, सो हिंगा हांव तुमकां दाखयतलें कशें करपाक तें. ही मोदली लायन आहा न्हू, थिंगा हांव घालतलें चेन स्टीच आनी सायडीक घालतलें फिलींग स्टीच आनी मागीर सायडीक घालतलें हांव चेन स्टीच. ओके, परतून चेन स्टीच घालतलें सायडीक आनी फिलींग स्टीच करतलें. सो हांवें हे दोनी पयलीं कित्याक केलें तूं दाखोवपा हांव कशें कोत्ता तें. ओके, डायरेक्ट स्टार्ट करीत जाल्यार न्हू तुमकां कळना फिनीश कसो येतो तो. तेका लागून हांव आतां फद्दां खंयच्यो फ्लावर कोत्ता अर्दी कोत्ता आनी दाखयता तुमकां. सो तें तुमकां मागीर आयडिया येतली हांव कहले स्टीच दाखयता तें. सो दॅट हांवें डिफरंट स्टिचीस घेयले आयज तुमकां दाखोवपाक. ओके, डिफरंट कलर्स घेयल्या दाखोवपाक. सो आतां हांवें घेयला रेड कलर. ओके, सो आतां स्टार्ट करुया. अशें ड्रॉईंग तुमकां कहलें जाय तें करूंक जाता. ओके, स्पेशली ही स्टीच न्हू रोज स्टीच म्हणटा तें अशें हें रावंड आहा न्हू तेजेरूच बरो दिसता, उठोन येता. आनी हें पेन वर्क आहा न्हू, तो पेन वर्क एक पाटी वॉश केलो न्हू, सो तो पेन वर्क आहा तो वयतलो. तो रफली आयडियाक लागून तसो केला पेन वर्क. आनी ही चड म्हाका मातशी लूज उरली. सो ही हांवें टायट केल्या. सो ही मातशी लूज दवरल्या, टायट केलें जाल्यार अशें येतलें. आनी मातशी लूज दवरीत जाल्यार वॉश केल्या उपरांत मातशी लूज आनी हें जातली. सो हांव एडवायज करता सद्दां टायट स्टीच दवरा. सो अशें दवरीत जाल्यार आनी बरें उठोन येता. हेच दवरीत जाल्यार दिसता बरें, पण हें कशें पळोवपाक बरें दिसता, पूण वॉश बी करीत जाल्यार मागीर प्रॉब्लम जाता. तेका लागून तुमकां दोनूय भाशेचें केल्या. पण आतां हिंग कोत्ता तेन्ना सेम स्टीच कांय ना, लूज टायट तुमचेर डिपेंड आहा. तुमकां लूज दवरूंक जाय टायट दवरूंक जाय, पूण हांव एडवायज करता तुमकां टायट दवरा म्हणून अशें. ओके, आनी हे थ्रेड आहा पळय तें अशें आमी कितें करतालीं, 2 काडटाले गेले 3 काडटाले. मॅक्सिमम हांव 3 काडटा. आयज 3 काडूं ना, 2 काडूं ना, आख्खें हेंच घेयलां. ओके, हें आख्खें घेयलां आनी लॉंग घेयलां. जाता तितलें लॉंग घेयलां कित्याक न्हू एकदम कंप्लीट जाता म्हणून. आनी तुमी मातशें तुमकां एडजस्ट जायना हें जाता घुस्पता बी जाल्यार तुमी स्लोय धाकटें घेवपा जाता. काबार जाल्या उपरांत एंड करूंक जाता, थिंगा फाटल्यान गांठ घालूंक जाता. आनी मागीर तुमकां स्टार्ट करता तेन्ना परतून एक सूत घेवपाचें आनी परतून करपाचें. ओके, सो हांवें आतां बसून हांवें आतां हें कंप्लीट केलां तुमकां दाखोवपाक की तुमी हें तुमकां दाखयलें स्ट्रेट दाखयलें, सारकें टायट दाखयलें. मागीर तुमकां प्रॉब्लम नाका. तुमगे अशें जालें जाल्यार तुमी कशें जालें कितें जालें मागीर तुमकां आन्सर करपाक तुमी कन्फ्यूज जाता न्हू. तेका लागून हांवें मागीर दोनूय भाशेचें केलां सो दॅट तुमकां अंडरस्टँड जावपाक. ओके, आनी हें कळना तुमकां आख्खें सूत घेयलां. लांबचें लांब घेयत जाल्यार मातशें इजी पडटा, बेगीन काबार जावसर बऱ्या पडटा. तुमकां हें ना हें जाता गांठी पडटा जाल्यार जाता तितलें लूज घेवपा जाता. आनी हिंगा ऑलरेडी हांवें गांठ मारलो आहा. आतां दाखयता तुमकां कशें करपा तें. ओके, हिंगसून न्हू पोंच्यानसून हिंगसून हिंग वयर काडा. पोंदा गांठ मारलो आहा. सिंपल इजी स्टीच. ओके, कोणाच्यानूय करूंक जाता. गांठ वयर काडला, हिंगसून हिंग घेतलें. तुमकां कितलें मुखार जाय, कितू हें जाय तें तुमी डिसायड करूंक जाता. चड व्हडलें जाय चड धाकटें जाय त्या प्रमाणे तुमी अशें घालपाचें तें. हें अशें ओडटा न्हू तेन्ना मातशी गांठी पडटा, हिंग सांबाळपाक जाय सद्दां सूत ओडटा तेन्ना. ओके, हें स्ट्रेट मारपाचें. तुमकां बिटवीन कितू स्पेस जाय कितें जाय तें तुमगे डिसिजन. ओके, चडूय स्पेस धाडीत जाल्यार न्हू अशें लूज जाता. तें जाता तितलें लागीं करीत जाल्यार अशें दिसता आनी उठोन येता, बरें दिसता. तेका लागून हांवें लागीं दवरलो आहा. सो अशें न्हू सगळें अशें स्पेस दवरून स्ट्रेट दांड काडपाचें. ओके, तितलें. आनी 2 घेयलीं सुतां 3 घेयत जाल्यार तितूंत तें न्हू बरें दिसना डिजायन. तेका लागून आख्खें सूत घेत न्हू जाल्यार तितूंत तुका बरें दिसता. तेका लागून हांवें आख्खें घेयलां. ओके, काल मातशें बिजी आसलेलें. म्हजे डेली व्लॉग फाल्यां परवा येतलो हिंगाचो तेन्ना कळटलो तुमकां. कित्याक मागीर आयज एम्ब्रॉयडरी स्टीच येवना ती, कित्याक राती करपा आसलेलें आनी राती मागीर लायटूय गेली. तेका लागून हांवें आयज कांय घालूं ना. फाल्यां येतो तुमकां. ओके, अशें ओडपाचें, बेश्टें हें करपाचें लायनी कश्यो. जालें. आनी म्हणल्यार अशें हांवें मदें चड स्पेस दवरूं ना. मातशें हें धाकटें दवरल्यार तुमकां व्हडलें दवरूं जाता.
धाकट्यो आनी मागीर सारकें धाकट्यो जाल्यार सामक्यो धाकट्यो बायन करूंक जाता. ओके, आतां हें सारकें जालें. आतां न्हू मोदयां वयर काडलें, सुई चोय मोदयां वयर काडल्या. ओके, आनी आतां न्हू चोय सुई न्हू सद्दां आमी अशी जार करता, अशी यूज करता न्हू. कसली चेन स्टीच करपा ना हें करपा अशें स्टार्ट हें करता दवरता. बट आतां न्हू सुई पोत्ती दवरपाची. सो सुई पोत्ती सूत घालता पळय थिंगसून दवरपाची, अशी सुई पोत्ती दवरपाची. आनी हेज्या पोंच्यान एक पोंच्यान काडलें, पोंच्यान काडपाचें, ओडपाचें. सेकंड आहा न्हू तेज वयल्यान काडपाचें. सो हेज पोंच्यान काडल्यार मागीर हेज पोंच्यान न्हू हेज्या वयल्यान काडपाचें आनी अशें तेज्या सायडीकच्या एक आहा न्हू तेज पोंच्यान घालपाचें. सेम वे आतां हें पोंच्यान काडल्यार हें वयल्यान काडटलें आनी हेजें पोंच्यान काडटलें. ओके, आनी अशें ओडटा तेन्ना न्हू स्लो ओडपाचें. सो दॅट हें मातशें लुजूय दवरूंक जाय, कितें फूल रोज कशें न्हू दिसोंक जाय म्हणून. सो हें हेजे वयल्यान काडटलें. आतां हेजे वयल्यान काडलां न्हू, सो हेज्या पोंच्यान घेतलें. चोय हें ओडटा तेन्ना मातशें सांबाळना. सो हेजे वयल्यान जाल्यार हेजे पोंच्यान. हिंगा मातशें अशें गांठी बी पडटा तेन्ना सांबाळपा जाय आं, आख्खें सूत पिड्ड्यार जाता तेका लागून. ओके, आनी अशें तुमी अशें घेयत न्हू जाल्यार एका बी तोपोन पोंच्यान वयतलो. तेका लागून सद्दां अशें पोत्ती दवरपा सुई. सो दॅट टेंशनू ना, कित्या लागोन पोंदा वचपा ना. अशें दवरल्यार एक तोपिलें सो ओडटा तेन्ना की सुई खूंय पडपा ना. ओके, सेफर सायड. मागीर तें मातशें सूत न्हू अशें ओडपाचें सो दॅट तें मातशें लायनीन येवपाक, स्ट्रेट लायनीन येवपाक. चोय आनी हें कोत न्हू तेन्ना सारकें सितीदान करपाचें. आनी एक सकयल एक वयर जावना जाल्यार न्हू आख्खी डिजायन न्हू पिड्ड्यार जातली. तेका लागून कोत तेन्ना सारकें सितीदान करपाचें आनी एक सकयल एक वयर अशें जावपा दिनाका. बेश्टें पिड्ड्यार जाता मागीर आख्खी डिजायन. रोज स्टिचूय म्हणना, सिंपल स्टिचूय म्हणून जाता. ओके, वो स्पायडर स्टिचूय म्हणून जाता. ओके, हांव स्पायडर स्टीच म्हणटा हेका. ते स्पायडरा भाशेन स्पायडरा घर कशें कोत्ताय तशें म्हणून जाता. जालें. ही टिप्स तुमकां. ओके, टिप्स कश्यो नाजाल्यार हें जातलें तेका लागून. अशें पोंच्यान वयल्यान घेवपाचें. पोंच्यान गेलें, पोंच्यान गेलें. हांव तुमकां पयलीं डायरेक्ट दाखयता न्हू, 2 पेटल्स बी अशें कांय कोन्ना जालो, डायरेक्ट दाखयतालें. सो तें मागीर कन्फ्युजींग जातालें एंडाक कसलो पॅटर्न दाखयतलो तें कोण आसलें. तेका लागून हांव सद्दां आतां अशें आयडिया काडल्यार पयलीं हांव 2 करतलें, कहलोय पॅटर्न 2 मेजर करतलें आनी मागीर तें तुमकां दाखयतलें कशें केलें तें. सो तुमकां आयडिया येतली आयज कहलो पॅटर्न शिकता तें. सो हांव तेका आतां स्पायडर स्टिचू म्हणटा. ओके, स्पायडर स्टिचा भाशेनू तेगे घरा भाशेनू स्ट्रेट अशें करपाचें. आनी अशें हिंग मातशें सांबाळया. ओके, हें आख्खें कोत्ता आनी दाखयता. चोय आतां न्हू हें न्हू अशें करून आख्खी कंप्लीट करपाचें. आख्खो विडियो दाखोवपाक गेलो न्हू जाल्यार आख्खो लेंदी जातलो. आतां हांव कंप्लीट कोत्ता आनी एंडाक कशें करप न्हू तें दाखयता तुमकां. ओके, हें आख्खी कंप्लीट कोत्ता पयलीं. सो न्हू आतां चोय दाखयता तुमकां. ओके, हिंग न्हू मागीर हें जालें आनी रावंड मारल्यार तें अदमासान मारलें न्हू. सो तेका लागून म्हाजें रावंड परफेक्ट ना. हांवें कितें हें करून मारूना तेका लागून तें मातशें वयर सकयल आहाय. ओके, सो तेका लागून हांव हिंगा काबार कोत्ता. वॉश केल्या उपरांत मागीर तें येतलें वयतलें. तेका लागून हिंगा काबार कोत्ता. ही स्टीच स्पायडर स्टीच. ही अशें गुंडायता आनी लास्टाक हाटल्या व्हरोन गांठी मारता. ओके, हांव दाखयता तुमकां हाटल्यान व्हरोन हिंगा काबार कोत्ता आनी हाटल्यान चोय हाटल्यान नको तें स्टार्टिंगाक जें आमी हें ओडलो पळय तेंच. आनी न्हू हिंग न्हू सद्दां न्हू लास्टान हेजेर आनी हेजेर न्हू प्रेस कर आनी मागीर ही सुई भायर काडा. इफ तुमी ओडीत न्हू जाल्यार तें हिंग न्हू सारकें हें जातलें, उखलोन येतलें. तेका लागून
हिंग मातशें सांबाळपा जाय. हिंग गांठ बायन मारता तेन्ना अशें स्लो मारा. ओके. मागीर मातशें फ्लॅश लायट मदीं मदीं ऑफ वयता, बॅटरी ना ताका लागून. ओके. आनी हें काडपाचें. फाटल्यान सुद्दां नीट वर्क दवरूंक जाय. फाटल्यान कांय हें करिनाका. ओके. हें चोय हो हांवें सारको टायट दवरला, मातसो लूज दवरला आनी सारको लूज दवरला. सो अशें अशी डिजायन येता ती स्पायडर स्टिचाची. ओके. आनी एक न्हू आतां चेन स्टीच घालतलें पानां, ती मातशी इजी जाता. आनी दुसरे स्टिची आहा सिंपल स्टिची, त्यो हांव येत्या ब्लॉग्स येत्या विडियोचेर बी हाडटो तुमकां. सद्याक ह्यो हें केलें हाडलें. चेन स्टीच कोगल्यांकूय येता न्हू, सो एक दाखयता तुमकां स्टार्टींग, मागीर कंप्लीट करता आनी दाखयता. ओके. स्टिचीक हांवें फकत दोनूच घेयला, दोनू. आनी चोय सुतां सुंटवली उपरांत असो गुठलो जाता. आनी आतां बाबा खेळटालो थिंगा रुमानू बसून हें दोन कुर्ता न्हू तुमकां दाखोवपा पयलीं. सो बाबा खेळ्ळा आनी सगळें हें केलां. आयज न्हू तुमकां हें न्हू ही स्टीच न्हू वुलाचेरूय करूंक जाता. सो हांव वुलाचेर करपा चिंतलोलें तुमकां दाखोवपा, पूण काल वुलाची सूय ना म्हाका कडेन. ताका लागून वुलाचेर अवॉयड केलें आनी मागीर हें आख्खें सूट गेलें. हें घेयत न्हू जाल्यार सूत चड वयता. सो वुलाचेर करीत जाल्यार न्हू आनी बोरें दिसतलें आनी हें उठोन येता म्हणल्यार मोटको अशें दिसतलें, तेचेर आनी बोरें दिसतलें. सो वुलाचेर बी तुमी करूंक जाता. ओके. आनी रफली तुमकां चेन स्टीच दाखयता. ऑलरेडी आजून कोणें चोवना जाल्यार चॅनलाचेर वचून चोवपा जाता चेन स्टीच. ओके. हेच अशी हिंगसून हिंग सूय काडली, भायर काडली आनी ओडपाचें. ओके. पोत्तून भितो घालपाची, भायल्यान काडपाची, ओडपाची. अशी आख्खी कंप्लीट करता आनी दाखयता. सो गायज हो मागे फायनल लूक. ओके. 3 कलर्स केला की डिफरंट बरें दिसों जाय म्हणून सांगला. ते भाशेन वुलाचेर जाल्यार वुलाचेर करीत जाल्यार आनी बोरें दिसतलें वुलाचेर करीत जाल्यार. आनी न्हू हें पानांक न्हू जस्ट चेन स्टीच घायला तें फुलान तें अशें बुटोन फील करीत जाल्यार आनी बोरें दिसतलें. फिलींग स्टीच ऑलरेडी शेअर केलो आहा चॅनलाचेर. फिलींग स्टीच वचून चोवपा जाता. थिंगसून तुमी हिंगा फिलींग स्टिचूय घालूंक जाता. ओके. सो हांवें सद्या फिलींग स्टीच घालूना, चेन स्टिचूय घायल्या. आनी ही न्हू बरी दिसता. चोय टायट गेल जाल्यार अशें दिसतलें टायट, मातशें लूज दवरीत जाल्यार अशें दिसतलें मातशें लूज, आनी सारकें लूज जाल्लो जाल्यार अशें दिसतलें. सो हांव तुमकां सांगतलें मातशें लूज आहा तें करा, की तें धुल्यार वॉश केल्यारूय तें सुणपाना कांय जावपाना. सो हांव तुमकां हें कर म्हूण सांगतलें. सो तुमकां तिनूय टायटूय दवरल्यार कशें दिसतलें, लूजूय दवरल्यार मातशें लूज दवरल्यार अशें दिसतलें, आनी सामकें लूज दवरीत जाल्यार अशें दिसतलें. सो तुमकां तिनूय दाखयलां एकू हेजेर. ओके. सो एक कोत्ता तेन्ना हें दाखयलें तुमकां फायनल लूक तुमकां अशें दिसतलें तिनूय वेज. ओके. आनी सेकेंड थिंग म्हणटा इफ तुमकां मागीर बरें दिसता जाल्यार लायक करा, शेअर करा आनी सबस्क्रायब करूंक विसरो नाका. मेळची नेक्स्ट व्लॉगान विथ न्यू एम्ब्रॉयडरी स्टीच. टील देन बाय गायज, सी यू इन नेक्स्ट व्लॉग.